तेंचेच सोयरे ते. This is not done. तुम्ही धंदो काबार करतले हितून. तुमचोच धंदा. Business is yours, not mine. आमी तुमचे बरे मागपी, पूण धंदो काबार जावंक जायना just because you are going to allow those people to walk around, do nonsense things over here. तुम्ही सगळ्यो कंट्री भोंवन येयल्ले आहा मरे. श्रीलंका वरली कंट्री जर इतले बरे ट्युरिझम करूंक शकता जाल्यार आमी कित्याक करूंक शकता? सीएम बसून बेजार जाला. म्हाका तीन फोन मारले तेणे. This cannot happen like this. Overloading not allowed. तुमचीशी नाही. PI will monitor. तू तू पळय, कोण तुका दिसलो, your letter has to go immediately to him. He will suspend. तू सस्पेंड करा. कोणाचोच इन्सिडंट असो जावंक जायना बाबा. लायफ मरे ते आमचे. आमी लायफ, ते आपले लायफ तुमच्या हातीन दिता आनी तुमी वयता भायर तेंकां घेवन. कॅनॉट बी ओवरलोडींग. कोण येवन फाल्यां सांगतलो ना, एक भाशण दिलें, आतां 8 दिसांनी परत ओवरलोडींग स्टार्ट जालें. तशें जावंक जायना. मातशें केअर घेया. हे आमचे गोवन स्टेक होल्डर्स आहे. सेल्फ एम्प्लॉयमेंट क्रिएट केला तेंच्यांनी, पूण at the same time they should know what they should do and what they should not do. I am telling them openly. सगळे जाण हिंगा आहा आनी कोण ना बसून तेंकां तुमच्या माध्यमांतून सांगता हांव. सावथ गोवा आहा, बागान आहा, शिकेरे आहा. शिकेरे काय बरें चलता स्मूथ, केन्नाच जायना ओवरलोडींग. ओवरलोडींग जावंकूय उपकारना. कितले ते पयशे? How much we are going to make extra per trip? ₹500, 500 खातीर कोणाचो जीव घालपाचो आमी ना. Let us not go into all this. Do proper business. एक मनशा खातीर सगल्यांक त्रास जातले.